कशें आहे भितर क्रॉस हां हे आनी भितर आता मातशें हें वाडटलें तरी आमच्या त्या वटेन सद्या प्रॉब्लम आसा आनी हेचेर मातशें कितें आसा आमचे ते बायकांचे आतां हे सद्या पळय नंबर हेल्मेटाचे कितें आसा ते सगळें कॅमेरा चालू हें जाता अशें ना ताका लागून हें मातशें अशें चड जाल्यार स्पिडीन आसता मातशें आमचो बाउन्सर ह्यो जो बाउन्सराचे पळय आसा ते मातशें कंट्रोलान आसपा हें मातशें सांगूंक आतां 2 इन्सिडंट जाले ताका लागून तो एक आमचो इम्पॉर्टंट इश्यू आसा कित्याक ही केस गांवांत कितें आनी हितून मागीर बाउन्सर गांवांत कितें हितून म्हाका फुडें खूब हितून फुडें तुमकां करपा आसा तशें आमच्या हांगा नसलें तेन्ना तशें सगळें शांततेन सगळें चलतालें आतां 1-2-3 इन्सिडंट हे आतां पयले आमच्या पूण हें बरोबर दिसना आमी एक्शन कितें आसा तें बरें मातशें स्टॉप कॉपी आमी डिवायस पीक केला आनी पूण काड आयज आमी मांद्रे पुलीस स्टेशनाचेर पियाक मेळपाक येयल्ले आनी सकाळी आमी पेडण्या डीवायएसपीक मेळ्ळेले डीवायएसपी आमकां मेळोंक ना ऑफिसान पण तरी सुद्दां आमी ऑफिसान थंयसर आमचें जें कितें म्हणणें आसा मांद्रे ब्लॉक काँग्रेस कमिटीचें ते विशय आमी तांकां मेमोरंडम दिला आनी आतां आमी हांगासर पियाक मेळपाक येयल्ले पीआय आमकां मेळ्ळो आनी पीआय कडेन आमी डिस्कस करून आयज जायते विशय आमी पीआय कडेन डिस्कस केले त्यातलो एक आसा जे कितें बाउन्सर ह्यो जो प्रकार हालींच्या हालीं हे चालू आसा ह्यो प्रकार फाटीं जुन्या सोड्याचेर जाला तेच्या उपरांत मदल्या माजर हालीं जाला ह्यो प्रकार बंद जावचो ह्यो प्रकार हांगा जावचो न्हू ह्यो एक विशय आसलो तेच्या नंतर आमचो सेकंड विशय आसलो की जे कितें सद्या पावसाच्या दृश्टिकोनान पावस सुरू जाला आनी चोरये वाडपाची शक्यता क्रायम वाडपाची शक्यता आसा तेका लागून थंय मातशी पेट्रोलिंग तेंची आसची ह्या विशयार आमकां पीएन एश्युरन्स दिला की जे कितें आसा ते पेट्रोलिंग वाडयल्ली आसा आनीकय कितें आसा ते आमी वाडयतले आनी तुमचें कितें म्हणणें आसा ते विचारान घेवन आमी तेचेर फुडले स्टेप आमी पावलां घेतले आमकां तेणी बरें आमकां पॉजिटीव सगळें आन्सर दिल्लें आसा तर तेचे उपरांत आयज काही गाडये फिरतात तेका नंबर प्लेट नसता आनी ते स्पिडीन गाडये ओडटात आनी धरतलो म्हणजे खंय धरतलो आनी कोणाक धरतलो अशी परिस्थिती आसा पण हेचेर खंय तरी आमकां ह्यो एक आमचो ह्यो विशय जो आसा हें एक निदर्शनाक आमी हाडून दिल्लें आसा पीआयच्या तर आतां सांगचें म्हटल्यार पयल्या स्वातीर बाउन्सराचो जो प्रकार आसा ह्यो प्रकार जावन आसा फाटीं जो जुनो सोडा असोच एक प्रकार जालो जे टेनंट आनी मुणकार जे आसले आनी थिंगासर जे त्या घरा भोंवती त्यांच्या टेनंटाच्या आनी मुणकाराच्या एक सभोवताली जो पत्र्याचे काम कंपाउंड घालपाचें काम जे थंयसर जालां आनी ते बाउन्सर घेवन फोर्सान ते काम जाताले त्या टायमाचेर आमी खंय तरी ह्या माध्यमांतसून एक मागता की तांकां संरक्षण दिवचें अशें मांद्रे ब्लॉक काँग्रेस कमिटीच्या वतीन आमी मागता कित्याक तर आयज
हे भायले लोक जे आयज कितें प्रॉपर्टी मालक न्यू मालक जे जाल्ले आसात, हे मालक ज्या पद्दतीन आयज लोकांक हांगासून चलत रावप जावं तांकां जर ते ना ऐकले जाल्यार अशा पद्दतीन दादागिरी करप, बाउन्सरगिरी हाडून अशें तेंचें हें चल्लां. तेका लागून हे खंय तरी स्टॉप जावपाक जाय. आनी ह्या मांद्रे मतदारसंघात आमचे जे मुणकार आसूं जावं जे टेनंट आसात हेंकां फुडली परिस्थिती हें एक उदाहरण आसा. फुडें आमकां धोको आसा आनी फुडें वायट परिस्थिती येवंक शकता. कित्याक ज्या पद्दतीन हें चलता त्या हिसपान आयज ते 7-8 टेनंटांची घरां मुणकारांची, तेचे उपरांत तेंच्या कडेन आयज 4 घरां ती प्लॅन्थार लागलेली आसात, जावं इतर 3-4 घरां जी आसात ती प्लॅन्थार ना. पण खंय तरी आपलो हक्क आयज अधिकार प्राप्त करपाक ते ठाम तेंचो निर्णय आसा की आमी आमचो अधिकार घेतले म्हणून. तेचे उपरांत आयज तेंच्यांनी जो मूळ मालक जो आसलो ह्या मालकान ही प्रॉपर्टी कंपनीक विकली आनी कंपनीन खंय तरी CR जेटाची दिशाभूल करून ते परमिशन मेळयलें. ते परमिशन मेळयल्या उपरांत तेंच्यांनी मांद्रे पंचायतीन वचून NOC एप्लाय केले. मांद्रे पंचायतीन तांकां NOC दिवंक ना. तेचे उपरांत तेंच्यांनी DOP केले. DOP लागून त्यांनी परमिशन हाडले आनी जबरदस्तीन बाउन्सरांक घेवन ते काम स्टार्ट केले. पण खरेंच वालर मांद्रे पंचायतीक आनी गांवच्या लोकांक ते स्ट्रॉंगली त्या मुणकारां बरोबर उबे रावले, तांकां सपोर्ट दिलो तेंच्यांनी आनी ते सगळे जे कितें पळय ते काम करताले इल्लिगल ते काम स्टॉप केले. तेका लागून खरेंच मांद्रे पंचायतीक हांव थँक्यू म्हणटा आनी तेंचें कौतुक करता की खरेंच तेंच्यांनी स्ट्रॉंगली डिसिजन घेवन आपल्या ह्या भावा बरोबर ते रावले म्हणून. हे एक जालें. आयज ते प्रकरण न्यायप्रविश्ट आसल्या कारणान तेंचो जो कोर्टाचो निवाडो आसा ह्यो निवाडो जावपाक जायो. जो मेरेन तो निवाडो जायना तो मेरेन थंय कांयच करूंक दिवपाचें ना. तेका जे कोणी काम करपाक सोदता तेका कांयच करूंक दिवचें न्हू. तो निवाडो जावनी, तेंचे कितें अधिकार आसात ते तांकां प्राप्त जावनी, तांकां मेळोनी आनी तेच्या उपरांत कितें आहा तो निर्णय तो मेरेन थंयसर पंचायत आसूं किंवा सरकार हेंच्यांनी तांकां आयज सुरक्षा दिवपाची गरज आसा त्या लोकांक अशें हांव मागतां. त्याच भशेन आमच्या PI कडेन मागता हांव की तेंच्यांनी जे कार्य तत्परता आपली दाखोवन आपले जे कितें आयज हे जे एरिया जी आसा आयज मांद्रे पुलीस स्टेशनाक जी एरिया येता हे सगळ्या एरियेन आयज ह्यो जो प्रकार आसा जो जुनसवाडा जावं मांद्रे मदला माजर जो प्रकार जाला ह्यो बाउन्सराचो ह्यो प्रकार आनी इतर गांवांत खंयच जावंक दिवचो न्हू आनी अशा परिस्थितीत शांतता हयसर प्रस्थापीत करची इतलें हांवें मागलां. त्याच भशेन जो प्रकार आतां पावस आतां सुरू जाला आनी हेतून आतां क्रायम वाडटले आनी ह्यो क्रायम वाडचो न्हू हेचेर खंय तरी पेट्रोलिंग करपाची सामकी गरज आसा अशें आमी PI कडेन आतां उलयल्यात. PIन सांगलें कांयच भिवपाची गरज ना. ज्या पद्दतीन पेट्रोलिंग कशें वाडयलां कितें केलां ते सविस्तर आमकां आयज म्हायती दिल्ली आसा आनी कितें गरज पडटा जाल्यार अवश्य आमी करया. अशे वेगवेगळे विशय आमी आयज हांगासर सरा कडेन उलयले.